सर तुम्ही लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कशें पळयता? कित्याक आमी प्रत्येक कडेन नजर येता की वाळपय मायग्रंट येवन गोंयकारांक मारता. मागीर तुमी एक इशू काडलो तो फोंड्या थंय तरी एटॅक मारलो तो पुलिसेंक मायग्रंट येवन मारपाक लागलेले आसा. तेजे ओवरऑल सिनारो तुमी कशें पळयता ह्या हेतून? वयल्यान होम मिनिस्ट्री हेजे कडेन आसा, मुख्यमंत्री कडेन, तेजेर कितें? आमी पळयलें जाल्यार डेली केसीस येतात ते ऑफ क्रायम, ते आतां मायग्रंट लेबरर्स ते आमगे लोकांक अटॅक करपाक स्टार्ट जाले. एक कित्याक दम आसा, कित्याक ते पुलिसी केअर करनात, पुलीस तेंगे बोळसान आहात, वा ते जाणात पयशे फारीक केल्यात सगळे सुट्टा म्हणून. पयलीं आमी आयकलां की शिरोड्या आमचो भुरगो, गोंयकार भुरगो, तेका मारलो तो केरकार भुरगो. मागीर वालपयचो खंडाळा सातारीचो पंच मेंबर, सादो मनीस न्ही, पंच मेंबर, इलेक्टेड पंच मेंबर मायग्रंट वर्करान तेका मारलो. हांवें आयकलां की मायग्रंट वर्करां पासून थोडे पुलिसीक पासून मारलो म्हण, असलें जालां म्हण. आतां हे आयकून आनी आमगे लॉ अँड ऑर्डर हेजेरूय कोट्टा खंय पावले ते. कित्याक जालां तें हांव सद्दां म्हणटा, एक पुलीस स्टेशन केन्ना सिलेक्शन करता आसतना PC, PSI, PI कोण सिलेक्शन करता आसतना बरें करून करूंक जाय. हांव म्हणना एका घेवपाचो ना तेका घेवपाचो न्ही, पूण करता आसतना कोण डेडिकेटेड आसतलो, कोण सर्विसीं आसतलो, कोण काम करतलो तेका घेवपाचो. कोण बसलो जाल्यार काम करपाक न्ही, पयशे करपाक, भुरग्यांक लोकांक ट्युरिस्टांक दुसऱ्यांक चोरपाक जाल्यार आनी काम करता आसतना पयशे घेवपाक करपाक हें सामकें न्ही. हांवें आयकलां पासून आतां एक सिंपल एक्सिडंट जालो जाल्यार पुलीस पयशे मागतात ते पंचनामा करपाक. हें खंय पावलें आमचें? पंचनामा पयशे फारीक करना जाल्यार तो सांगता बरें नॅगेटीव घातलो, दुसरें बरयतलो थिंगा, मागीर सगळे केस तुजे फेल जातले. तोच धमकी दिता. असलें जाल्यार आमगे लॉ अँड ऑर्डर आनी खंय उरलें? हांवें फकत हे आतां आमचे बारीक वस्तेचे आमी थोडे दीस फाटीं पळयला, गँग वॉर मडगो जाला. बरोबर. आनी ड्रग्स परत ड्रग्साचे आमचे आतां पयलीं आसताले बारीक आतां मोठे बारीक ड्रग्स जावपाक लागले, कोट्यांनी धरपाक लागले. करेक्ट. सो आतां हें कित्याक चलता? कित्याक कंट्रोल ना, सामकी लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्या. आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्रीक टायम ना हें सगळें पळोवपाक. तो दुसऱ्यांगे हातीन दिता, दुसऱ्यांगे हातीन तें दिलें तें तेका बावार्थ आहा तें कोतलें म्हण तें फेल्युअर जालां. आनी म्हाका दिसता अशें करून थोडे एजंट आसतले, कित्याक CMाक टायम ना, ते CMागे नांव घेवन पयशे कोतले. आतां पळय तूं, हांवें असेंब्लीन काडलेलो ते एक करप्ट PCचो वालपयचो, आनी हांवें सांगलोलें कितें करून कोटेंनी बंगलो बांदलो. तेगे गॉडफादर कोण तो आजून आहा थिंगा. सद्या थिंगा प्रिमा फासे दिसता सगळे डॉक्युमेंट्स काडून हांवें दाखयला. असले मनशाक सस्पेंड करून दवरपाचो आनी एक्शन करपाचें डिसमीस करपाक. आतां कालचो इन्सिडंट तो स्टिंग ऑपरेशन जाला आनी तो पयशे मागता, गुगल पे पासून धाडला तेन्ना फारीक करपाक, मागीर राती तेजो सस्पेन्शन जाला. असले कीड हांव म्हणटा, कीड आहात ते काडपाचे, सोमते काडपाचे, घरा धाडपाचे. सो असले लोक आहात जाल्यार खंयचे सिस्टमाक, फकत पुलिसीन न्ही, खंयचे डिपार्टमेंटान पासून आहात जाल्यार तांकां काडून उडोवपाचें, सोमते घरा बसोवपाचें. एक याद दवर, हांव PP आशिल्लो हायकोर्टान आनी बरे ऑफिसर आशिल्ले आनी बरे ऑफिसर बरें इन्वेस्टिगेशन करताले. आजचें इन्वेस्टिगेशन खंय पावता हांव जाणा. लोकांक दाखोवपाक हेका दवरलो आनी मागीर लास्ट ट्रायला गेले, ट्रायला फेल जाले, तो एक्वीट जाता. बेश्टें सेंटिमेंटलिजम करपाचें न्ही. आज पुलीस आहात ते तांकां दुसऱ्या जाग्यार धाडटात आनी कसलें काम करून दितात ते पॉलिटिकल मास्टराचे
तेंगे काम करूंक धाडटात. मागीर पुलीस बरें काम करनात. पुलिसीक पासून दवरला ऑपोजिशनाचे स्पाय करपाक. पुलीस बोल्लो आहात चोवपाक कोण आहा कोण कितें करता तेगे रिपोर्ट दिवपाक. इतलें चलता. आनी हांव असलो स्टेटमेंट वीथ रिस्पॉन्सिबिलिटी करता कित्याक हांव जाणा हें चलता म्हणून. आनी मागीर लोकांक त्रास करपाक मागीर तुजी हें लॉ एंड ऑर्डर खंय वयतलें. तूं फकत एका तेच फाटल्यान एक फेसबूक घायला तें घायला पळोवपाक आनी रिपोर्ट दिवपाक. देखून हांव सद्दां म्हणटा पुलीस आसपा जाय बरें आसपा जाय इंडिपेंडंट. आनी भरपूर पुलीस आहात ते ऑफिसर आनी पुलीस कॉन्स्टेबल बरें काम करता. बरे आसात. खरें बरे आसात. काळजांसून बरे आसात ते ऑनेस्ट आहात. आनी हे आहात ते थोडे आहात तेच पासत डिपार्टमेंटाचें नांव वायट जाता पिड्ड्यार जाता. आनी मागीर कितें जाता पुलिसी चोयल्यार सगळे चिंतात पुलीस एकूच म्हण. तें खबर ना खंयचें बरें आनी खंयचें वायट तें. देखून CMाचो आतां गरज हें हातीन घेवपाक रिव्यू घेवपाक वीथ ऑफिसर्स आनी ग्रावंड रिपोर्ट पासून घेवपाचो कितें चलता. ग्रावंड रिपोर्ट इज नॉट एक रिपोर्ट ते म्हयन्यान विकली रिपोर्ट दितात तसो न्ही. फिडबॅक लोकांचो पासून घे. फिडबॅक घेयल्यार कितें जाता तें मागीर व्हेरीफाय करूं जाता. आनी सगळे येतले तुगे टेबलाचेर येतले कितें चलता कितें चलना तें. बेश्टे रुमर्स म्हण नाका. थर्ड पार्टी अशें करून रुमर्स एकल्याक येना पिड्ड्यार करपाक दुसऱ्याची घाण करपाक तसलें न्ही. म्हण कितें तें रियली पुलीस पासून जाणात कितें काडपाक खबर कितें करपाक आनी एक असेसमेंट आनी फिल्टर पासून करपाक खंयचें करेक्ट आनी खंयचें न्ही करेक्ट न्ही तें फाल्स आहात ते पासून कळटात तांकां. म्हूण लोक उलयता तेन्ना लोक इतल्यो आवाज करता तेन्ना आनी सरकार न्हिदता तेन्ना थोडे पाटी दुबाव आसता की कोणाक कितें मेळटा. थिंग ऑन द हायर अप द लॅडर पयशे पावतात म्हूण अशें करून एलिगेशन चलतात. आनी तोय म्हणटा काल तुवें आयकलां वयर पयशे पावपा जाय म्हूण. ते कोणाक ते बरें घेतात वा घेनात तें सगळें चॅक करूं जाय. तो आमी आयकतात पोस्टींग करपा पासून पयशे घेतात. कोण पयशे खाता मुख्यमंत्री खबर आसा वो खबर ना. हें सगळें आतां सामकें करून साफ केल्यार हांव एक एश्युरन्स दिता तुका आमचे गोंयचे पुलिसेचें नांव सामकें वयर जातलें आनी आमकां लॉजेक पडपाक दिवपाची गरज ना.